स्पीकर करून ती जी तुम्ही म्हटली पळय भुरग्यांनी आणि सदा सर्वदा खऱ्यांनी मनाक बरें दिसता. कारण आयज खंय तरी आमी डेव्हलपमेंटान फुडें वयता आसतना आमचे जे संस्कार आसा पळय ते खंय तरी विसरत चल्लेले आसा. आणि ह्या भुरग्यां मदीं हे संस्कार तुमी सगळे टिचर्स तुमी घालता ते पळोवन म्हाका खऱ्यांनी बरें दिसता. अशेंच घालत रावा. आयज भुरग्यांक जाणीव करून दिवपाची गरज आसा की ती कोण ती. एक बरें केलें. तशेंच एक तुमचे कडेन मागता ह्या फुडें सुद्दां जर ह्या भुरग्यां खातीर कितें गरज आहा जाल्यार तुमी केन्नाय आमच्या कडेन येता. आमकां अशी एरिया बी कांय लागना. हें सबंद गोंय हें म्हाजें घर कशें हांव मानता. तर केन्नाय तुमी येता भुरग्यां खातीर स्कुलां खातीर भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर आमचो ट्रस्ट सदांच फुडें आसता. सो देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. आम्ही दर वर्सा कितें ना कितें इनिशिएटिव्स करता. आमच्या बर्थडेज किंवा एनिवर्सरीज कितेंय आसता तेन्ना अशे इनिशिएटिव्स करता. आणि स्पेशली फोकस आमी तुमी पळयलें आसतलें की जे एज्युकेशन सेक्टरान आसा तेंच आमी करता. सो असोच एक पेरंट म्हाका अप्रोच जालो. तो आमचो बरो फॅमिली फ्रेंड वेल विशर. तेणी अशें सांगलें की ही स्कूल एक आसा अशी मार्शेलान आनी खूब भुरगे आसा बरे टिचींग बरे संस्कार बी जाता ह्या स्कुलान. सो आमी अशें चिंतलें की एडवोकेट शैलेश गांवसाचो बर्थडे आसा सो त्या निमतान कितें तरी करचें म्हणून. सो आयज आमी हांगा पावलेले आसा आनी तांकां चेअर्स डोनेट केल्ले आसा. ट्रस्टा मार्फत तुम्ही चेअर्स दिलेले आसा. टोटल चेअर्स कितले आसा? 100 चेअर्स तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केली. सो 100 चेअर्स आमी तांकां प्रोवायड केल्ले आसा. आणि आमी गजाली पळयता की सारकी ट्रेडिशनल भितर बर्थडे सेलिब्रेट केलो. तेजेर कितें म्हणटा की जे स्कूल हे सगळे न्ही आमी आतां विसरत चल्लेले आसा आनी मॉडर्नायज जाल्ले आसा. एक्चुली खरो वाडदीस मनोवपाचो ही खरी पद्दत आसा. आनी तेंच्यांनी आमकां आयज परत एकदां एक्सपिरियन्स करून दिले. तेंच्या हांव धन्यवाद म्हणटा. स्कुलाक धन्यवाद म्हणटा. पेरंट्साक धन्यवाद म्हणटा. तुमी येयले आनी सराचो वाडदीस इतले बरे भशेन हांगा सेलिब्रेट जाल्लो आसा. माझं नाव सोनाली सिद्धेश सावंत. हांव हॅपी हावस प्री प्रायमरी स्कुलाची प्रिंसिपल जावन आसा. तर असो एक योगायोग घडोवन येयलो की हांवें म्हाज्या पेरंट्सांक सांगलेलें की बर्थडेक रिटर्न गिफ्टाची होती चेअर्स तुमी दिवचे म्हणून. पण जे म्हाजो एक स्कुलाचो पेरंट आसा ते श्री शैलेश गांवस हांची मिसीस नेहा गांवस हांकां अप्रोच जाले आनी तांकां हो विशय सांगलो की आमच्या स्कुलाक चेअर्स जाय म्हणून. सर तेंचे कडेन तो विशय पावल्या नंतर तेंच्यांनी असो विचार केलो की तेंच्या मिस्टरांचो बर्थडे म्हणजे श्री शैलेश विठू गांवस हांचो आज वाडदिवस आसा. सो त्याच निमतान तेंच्यांनी आमकां खुर्च्यो डोनेट केल्ले आसा आनी हांव तेंचे खूब आभारी आसा की तेंच्यांनी फूल पाकळे सारके म्हाज्या स्कुलाक मदत केल्या बद्दल हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. कितले बरें दिसता की अशें एक सोशल वर्कर तुमच्या फुडें येता आनी मनाच्यान भायर सोडून तुमच्या स्कुलाक मदत करता. तेजेर कितें म्हणटा? एक्चुली दीस इज माय फर्स्ट टायम हांव कोणा कडेन मदत घेता आनी तेंच्यांनी म्हाका मदत केलें. हांवें ताई कडेन सुद्दां अनेक वेळा उलयलें की म्हाका हेजे बद्दल कांयच खबर ना. तुमी म्हाका सपोर्ट करचो कशें कितें करपाचें तें. आनी तेंच्यांनी स्कुलाक येवन मदत केल्या बद्दल म्हणजे निस्वार्थपणे मदत केल्या बद्दल हांव तेंचे खूब आभारी आसा आनी मना काळजांतल्यान म्हाका खूब खोशी भोगता की तेंच्यांनी म्हाका मदत केल्या. तुमच्या भुरग्यां खातीर चेअर्स दिला बसपा खातीर कितले चेअर्स दिलेले आसा? टोटल 100 चेअर्स तेंच्यांनी दिल्ले आसा. ओके.